नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. सरकारी तशेंच आलवारा जमनीत आशिल्लीं घरां लेगीत कायदेशीर करपाचे यत्न जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आंतरराष्ट्रीय सॅलिनिटी परिशद 3.0 आयज ICAR CCARI पोरण्या गोंयांत सुरू जाली. 2025-26 वित्तीय वर्सा नुस्तेमारी संचालनालयान वेगवेगळ्या ICAR संस्थांनी नुस्तें पालन करपी, नुस्तेकार, नुस्तें कामगार, नुस्तें विक्रेते हांचे खातीर 5 दिसां खातीर एक्सपोजर भेटीचे 6 पंगड घडयल्यात. फार्मागुडी PES रवी नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालय प्राणीशास्त्र विभाग उच्च माध्यमीक विभागान लॅब टू नेचर अ सायंटिफीक जर्नी ह्या नांवान 5 दिसांची शियाळी कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. आतां पुराय खबरो. सरकारी तशेंच आलवारा जमनीत आशिल्लीं घरां लेगीत कायदेशीर करपाचे यत्न जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते आयज काणकोणा म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वितरीत करपाच्या कार्यावळींत उलयताले. ह्या कार्यावळीक कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हाजीर आशिल्ले. तालुका पावण्यार तशेंच मतदारसंघ पावण्यार म्हजें घर येवजणेचें काम व्हडा नेटान चालू आसा. मतदारसंघ पावण्यावेल्या चडशा कार्यावळींक मुखेलमंत्री हाजीर आसतात. अटल आश्राचे पैसे दिवपाची सरकाराची योजना ही आमी कार्यान्वित करतले म्हणून दोगांय भावांक हाऊस सेपरेशन केल्या उपरांत ताचे बेनिफिट मेळचे म्हणून सेपरेशन आसतले किंवा रिपेर आसतले आनी 1972 च्या पयलींची घरां आसतली हे दिवपाचो विशय आमी क्लियर केल्या. पारंपारीक गोंयकार गांवांत रावपी तांकां सगळ्यांक वो वेगवेगळो प्रॉब्लेम आसता हेजो सुटावो करपाचें काम म्हज्या सरकारान केल्लें आसा. नेक्स्ट 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेच्या कडेन 15 वर्साची सर्टिफिकेट आसा आनी जर तेणी गव्हर्नमेंट लँडात घर बांदलां जाल्यार घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर जागा ही डायरेक्टली तेका ताजे क्लास 1 ऑक्युपन्सी करून तेका मेळटली. आंतरराष्ट्रीय सॅलिनिटी परिशद 3.0 वी केअर 2025 आयज ICAR CCARI पोरण्या गोंयांत सुरू जाली. ह्या कार्यक्रमाचें उक्तावण ICAR नवी दिल्लीचे उपमहासंचालक डॉ. AK नायक हांणी केलें. मातयेंतल्या आनी उदकांतल्या खारसाणीक लागून शेतकी उत्पादकता, पर्यावरण यंत्रणा आनी अन्न सुरक्षा खास करून सुक्या आनी दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी वाडत आशिल्लो धोको आसा अशें डॉ. नायक हांणी सांगलें. भारतांतल्या 67 लाख हेक्टर जमनी सयत संवसारभर 1 अब्ज हेक्टरा वयर जमनीचेर परिणाम जाता अशें तांणी नदरेक हाडलें आनी शेतकी वेवसाय चड टिकाऊ करपा खातीर विज्ञानाचेर आदारीत नवनिर्माणाचें आवाहन केलें. सार्क, AARDO, JIRCAS, ICBA आनी हेर देशांतल्या तज्ञांक एकठांय हाडून फुडली धोरणात्मक शिफारशी तयार करपा खातीर तांणी कर्नाल आनी गोंयांतल्या ICAR संस्थांची तोखणाय केली. हे परिशदेंत परदेशांतल्यान आनी भारतांतल्यान सुमार 150 प्रतिनिधी वांटो घेतात. 2025-26 वित्तीय वर्सा नुस्तेमारी संचालनालयान वेगवेगळ्या ICAR संस्थांनी नुस्तें पालन करपी, नुस्तेकार, नुस्तें कामगार, नुस्तें विक्रेते हांचे खातीर 5 दिसां खातीर एक्सपोजर भेटीचे 6 पंगड घडयल्यात. प्रस्तावीत ICAR संस्थांनी ICAR CIFA भुवनेश्वर, ICAR CIBA चेन्नई, ICAR CIFE मुंबय, ICAR CIFT कोची आनी ICAR CMFRI कोची हांचो आस्पाव जाता. ह्या प्रदर्शन भेटीचो विशय कार्प संवर्धनांत रोग आनी भलायकी वेवस्थापन, नुस्त्याचें पोशण आनी खावड वेवस्थापन, खाऱ्या उदकाचें जलसंवर्धन, खाऱ्या उदकाचें जलसंवर्धन तंत्रज्ञान, उत्तम वेवस्थापन पद्दती, एकत्रीत जलसंवर्धन, एकत्रीत बहुउपचार जलसंवर्धन, नुस्तें प्रक्रिया, कोयर आनी उपउत्पादनांचो वापर आनी दर्या संवर्धन तंत्रज्ञानाचेर वेव्हारीक प्रशिक्षण कार्यावळ असो आसा. इत्सूक नुस्तेकार, नुस्तें कामगार, नुस्तें विकपी, मुखेल कार्यालय नुस्तेमारी संचालनालय पणजी वा लागींच्या विभागीय कार्यालयांक वा नुस्तेकार प्रशिक्षण केंद्र पोरण्या गोंयांत चवकशी खातीर भेट दिवंक शकतात आनी संबंदीत कार्यालयांतल्यान वेवस्थीत भरिल्लो अर्ज फॉर्म सादर करूंक शकतात. अर्ज स्विकारपाची निमाणी तारीख 7 नोव्हेंबर 2025 आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 31 तारखेक नवी दिल्लींत जावपी आंतरराष्ट्रीय आर्यन शिखर सभेत वांटो घेतले आनी उपस्थितांक संबोधीत करतले. महर्षी दयानंद सरस्वती हांच्या 200व्या जल्मदीस आनी आर्य समाजाच्या समाजसेवेचे 150 वर्सांचो उगडास करपी ज्ञान ज्योती महोत्सवाचो हो कार्यक्रम एक मुखेल भाग. तशेंच ह्या शिखर सभेत 150 गोल्डन इयर्स ऑफ सर्व्हिस हे विशयाचेर प्रदर्शन आसतलें जे आर्य समाजान शिक्षण, समाजीक सुदारणा आनी आध्यात्मीक उदरगतींतल्या योगदानांतल्यान परिवर्तनकारी प्रवास दाखोवन दितले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। आता मुखावेल्यो खबरो. फार्मागुडी पीईएस रवी नाईक कला आणि विज्ञान महाविद्यालय प्राणीशास्त्र विभाग उच्च माध्यमिक विभागान लॅब टू नेचर अ सायंटिफिक जर्नी ह्या नावान 5 दिसांची शियाळी कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. प्राणीशास्त्र खातें, गोवा राज्य संशोधन फाउंडेशन GSRF हांच्या सहकार्यान ही कार्यशाळा जातली. 11 ते 15 नोव्हेंबर मेरेन हाचे खातीर नोंदणी करप आवश्यक आसा. वर्गांतल्या शिकपाक प्रयोगशाळेंतल्या आनी शेतकी अणभवाक जोडप असो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. उच्च माध्यमिक विद्यार्थ्यांक प्रत्यक्ष निरीक्षण, प्रयोग आनी संशोधना वरवीं प्राणीशास्त्र आनी सैमीक शास्त्राच्या आकर्षक संवसाराचो सोद घेवपाची प्रेरणा दिवप अश्योय गजाली हातूंतल्यान जावपाक शकतात. 11वेच्या विज्ञान फाट्याच्या विद्यार्थ्यां खातीर ही कार्यशाळा उक्ती आसा. दरेक उच्च माध्यमिक शाळेंतल्यान 5 विद्यार्थी नामांकन घेवपाक शकतात. फार्मागुडी पीईएस विज्ञान महाविद्यालयाच्या लॅब टू नेचर अ सायंटिफिक जर्नी ह्या कार्यशाळे खातीर नोंदणी करपाची निमाणी तारीख 5 नोव्हेंबर 2025 अशी आसा. केरळ राज्यात जावपी अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचे येवकार अध्यक्ष म्हणून TR सदानंद भट हांची एकमतान निवड जाल्या. आयतारा 26 ऑक्टोबराक जाल्ले आयोजन समितीचे बसकेंत हो निर्णय घेतला. आनंद जी कामत हे संमेलनाचे कार्याध्यक्ष आसतले जाल्यार T शरद कुमार हे सरचिटणीस म्हूण बिनविरोध वेंचून आयल्यात. अखिल भारतीय कोंकणी परिशद 22 आनी 23 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा जातली. ह्या अधिवेशनाक गोंयांतले 300, कर्नाटकांतले 100 आनी केरळ आनी महाराष्ट्रांतले 400 प्रतिनिधी हाजीर रावपाची अपेक्षा आसा. विद्यार्थी प्रतिनिधी खातीर 100 रुपया, सर्वसाधारण राबित्याचे वेवस्थे खातीर 1000 रुपया, खाशेल्या राबित्याचे वेवस्थे खातीर 3500 रुपया आनी रावपाची गरज नाशिल्ल्यांक 500 रुपया फारीक करचे पडटले. केरळांतले कोंकणी कार्यकर्ते हे अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर नेटान तयारी करतात अशें वावुरपी समितीन कळीत केलां. संवसारीक स्ट्रोक दिसा निमतान केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी सांगलां की हो दीस स्ट्रोक आडावपा विशीं आनी निरोगी जिणे पद्दतीचें म्हत्व हाचे विशीं जागृताय करपाची संद दिता. सोशल मिडिया पोस्टान नड्डा हांणी सांगलें की स्ट्रोक अचकीत जावंक शकतात, पूण जायते ल्हान सातत्यपूर्ण निरोगी निवडी वरवीं ताका टाळपाक मेळटा. योग्य जेवण, सक्रिय रावन आनी ताण वेवस्थापन करून मनीस धोको उणो करून निरोगी जीण जिवंक शकता अशें तांणी सांगलें. नड्डा हांणी लोकांक हो दीस भलायकी विशीं शिकपा खातीर भलायकेक सर्वोच्च प्राधान्य दिवपाक आवाहन करता अशें म्हणलां. सुपर कप फुटबॉल सर्तींत मंगळारा 2 रोमांचक खेळ जाले. ईस्ट बंगालान चेन्नईन FCचेर जैत मेळयलें जाल्यार धेंपो SC आनी मोहन बागान हांचे मदीं बरोबरी जाली. कालच्या पयल्या मॅचींत ईस्ट बंगालान 2025-26 AIFF सुपर कपांत आपले पयले जैत मेळयलें, कारण तांणी GMC एथलेटिक्स स्टेडियम बामोळे हांगा जाल्ल्या गट अच्या खेळांत चेन्नईन FCचेर 4-0 अशी हार घाली. ह्या निकालाक लागून सलग 2 पराभवा उपरांत चेन्नईन FC सर्तींतल्यान भायर पडले. सांजवेळा पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम फातोर्डा हांगा जाल्ल्या अ गटाच्या दुसऱ्या मॅचींत टेम्पो स्पोर्ट्स क्लबान भारतीय सुपर लीग चॅम्पियन मोहन बागान सुपर जायंट आड गोलविर्यत बरोबरी केली. आयज 2 मॅची आसात. पयली मॅच जमशेदपूर आनी नॉर्थ ईस्ट युनायटेड मदीं जाल्यार दुसरी मॅच FC गोवा आनी इंटर काशी पंगडा मदीं जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 30.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, तर किमान तापमान 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 35 ते 45 किलोमीटर वेगान व्हांवतले, ताचो वेग 55 किलोमीटर इतलो वाडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. सरकारी तशेंच आलवारा जमनीत आशिल्लीं घरां लेगीत कायदेशीर करपाचे यत्न जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आंतरराष्ट्रीय सॅलिनिटी परिशद 3.0 आयज ICAR CCARI पोरण्या गोंयांत सुरू जातली. 2025-26 वित्तीय वर्सा नुस्तेमारी संचालनालयान वेगवेगळ्या ICAR संस्थांनी नुस्तेंपालन करपी, नुस्तेकार, नुस्तें कामगार हांचे खातीर 5 दिसां खातीर एक्सपोजर भेटीचे 6 पंगड घडयल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.